खबरो विस्तारांत कोडली धारबांदोडा सावड्ड्या निमणे ट्रक मालकांची मागणी मान्य जाल्ल्यान शेनवारा सावन ट्रकांच्या येरादारीक सुरवात जाली. 52 रुपया डिझल आनी प्रति किलोमिटरा फाटल्यान जो दर दिवपाक कंपनी तयार जाला ताका सहमत जावन शेनवारा ट्रक धन्यांनी येरादारीक सुरवात केली अशी माहिती आमदार दीपक पावसकर हांणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. खुबशे तुमकां खबर आसा खुबशे विघ्न संतोशी लोक आसता जेन्ना स्ट्रायक म्हटलो जावं आनी कितें म्हटलें की हे लोक आसतात आसता हांगा हात वयर काडप तेन्ना सगळें बंद करपाचें मरे चलोवपाचें ना मरे हात वयर काडप एकलो असो काडटा हळू आनी आपणें काडूंक ना म्हणटा म्हाजे कडेन तेगेले क्लिप्स आसा तुका दाखयता आमचे पयर उलयता उलयता एक विशय जालो आनी चालू सुद्दां करपाचे फाटल्या दिसांनी सगळ्या कडेन थरले 58 रुपया डिझल थोड्यांक परवडटा म्हणू लागले कोण भूक मागूं लागले कोण आनी कितें मागपाक लागले पूण जेन्ना सगळ्यांनी ठाम निश्चय घेतलो की ना जाल्यार 58 रुपया डिझल आनी 11.5 रुपया चलोवचे ना म्हणून तेन्ना खंय तरी कंपनीकूय आमचे कडेन झुकते माप घेवचें पडलें आनी कंपनीन काल जेन्ना सांजची मिटींग जाली सकाळी काल एक मिटींग आशिल्ली रविंद्र भवनांत तेच्या उपरांत आमचे आमदाराचे जे हॉल आसा सावड्ड्या गव्हर्मेंट रेट जो आसा आनी 52 फिक्स जो आज रेट आसा आनी 52 डिझल आसा तो फिक्स समज जर मार्केट वाडले तुमचो रेट वाडू वाडून तुमचो 14 घेतलो आनी 14 तुमचो रेट इंटरनॅशनल मार्केट रोखडेच वाडोवया आनी तेंकाय ते मेळोवया आनी आमचे श्रमाचे पयशे आमकां मेळोवया. दुसरी गजाल आज काल आमी उलयता आसतना जो वेहिकल टॅक्स सिस्टम आसा तुमचो GPS तेजोय विशय आसा ते 8000 ते चार्ज करता तेन्ना काल हो विशय सॉल्व जालो ना मातसो एका अडखळ आयली शेजा गोवा विधानताचे ऑफिसर उबा जे आमकां अजून तशें घेवन आसा ते 8000 चार्ज कर म्हणटा तेन्ना हांवें आज हांव तेंच्या पुजेक गेलो शेजा मागीर तेन्ना हांवें गुयेलू कडेन जोझफ गुयेलू कडेन उलयलो बाबा हे 8000 कट करनाका साडे टॉप बंद तूं मायनस डायरेक्टर कडेन CMO कडेन त्या CMO दुरुस्ती केल्ली आसा म्हयन्याक 5.5 कट करतलो जे पर्यंत तुमच्यो सिजन आसतलो तो पर्यंत हे पयशे कट जाता ऑफ सिजनाक हे पयशे कट जावपाक ना तशेंच हांव मायनींग डायरेक्टरा कडेन उलयलो म्हणजे हे सगळे CMO फाटल्या दिसांनी ज्यो मिटींग आसली तेन्ना हे जे दुरुस्ती केली CMO जो आमकां इयरली टॅक्स भरता रोड टॅक्स ट्रकांचो हॅवी व्हिकलां तो तुमचो क्वॉटरली केल्लो आसा आनी तेजे नोटिफिकेशन डायरेक्टरान जाणा आपले CMO सायन सोमारा जातली नाल्यार ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ढवळीकर बाबाली सायन सोमारा जाल्यार आपूण ते प्रत्येक तुमच्या सावथ गोवा जे ट्रान्सपोर्ट ऑफीस आसा थंय आपूण धाडटा म्हणजे तेय तुमगेलो एक वर्साचो भरता तो क्वॉटरली भरून तुमकां मेळटा.